भाजी आपे बस पसंद हे जे तुम्ही सुंदरशे डेकोरेशन केलां हेजेबद्दल थोडी आमकां माहिती दिया। नमस्कार, माझे नाव नारायण संतोष मुसुरकार, हांव रावता बाजारवाडा पायका म्हणा कडेन सांग्यार। देखावो आमचो वार्षिक देखावो, आमचो वार्षिक 5 दिसाचो गणपती आमी साजरो करता। त्यामुळे आमी देखावो हांव 2005तल्यान हो देखावो करता आनी म्हणून आमी विजयोत्सव म्हणजे श्रीरामाचो विजयोत्सव हे श्री रावणाचे पुष्पक विमान घेवन तो अयोध्येक येता असो हो देखावो केल्लो आसा। आनी हो देखावो करपाक हांवें मुर्तीचें काम आसा आनी हे काम आसा ते फोंडेच्यान नंदादीप नायक दुर्वा आर्ट्स हेजो कलाकार, तशेंच म्हाजे मित्र सगळे अजय जावं प्रमेय, साईदीप, अंबर, गणेश हेंच्यांनी खूब आमकां हेल्प केल्ली। असो पूर्व हेच्या पयलीं आमी दरबार केल्लो आसा, कैलास पर्वत केल्लो आसा, मागीर गार्डन चिल्ड्रन पार्क केल्लें आसा आनी हो न्हू आमचो स्पेशल असो म्हणून विजयोत्सव म्हणजे पुष्पक विमान घेवन श्रीरामाच्या अवतारान गणपती मुर्ती केल्ली आसा। ही आतां तुमकां डेकोरेशन करपाक कितले दीस अशें लागता? दीस म्हणल्यार दीस हरशी तशें मेजपाक मेळना, हातभार खूब जाणांचो लागला आनी फक्त रातची काम करप जाता, रातभर बसप। आमी चवथीक 3 दिसा म्हळ्यार आमी न्हिदूना सांगपा म्हणल्यार, कित्याक आमची दुकानार गणपती आसता नाल्यार रातभर काम करून आमी इवन आमचे त्या दिसा गणपती घरान सुद्दां पुजप लेट जाता, कित्याक त्या दिसा सांजचे आमी मेकळे जाले काम करून सगळे। काम करपाक फ्रेंड रातचे येता न्ही, ते दीसभर कॉलेजीन वता, कोण कामाक वता, रातचे येवन काम करता। आतां तुमी दर वर्सा अशी एक क्रिएटिविटी कितें तरी तयार करता, म्हणजे तुमकां तकली खंयच्यान येता? कोणाली येता तकली सगळी अशें करपाक? कांय ना, कितें आतां सोशल मिडियाचेर सगळे अवेलेबल आसा, ते सगळे 4 चित्र काडपाची आनी एक कडेन करपाची आनी ते मागीर करपाचे, हेच आमगेलें आसता। आनी आतांच्या काळांत तरी स्पेशल कोण आपल्याली तकली वापरून कोण स्केच बीच मारना, हांगचे थंयचे इल्ली एकठांय करता आनी मागीर तो करता अशेंच। आनी हे तुका आमचे हितूर आसा न्ही, स्टोरी आसा न्ही, एका काल्पनीक न्ही ती, तेका लागून हे म्हणलें अशें आसा। ताणें त्या प्रमाणे म्हाका मुर्ती करून दिली, हे स्पेशल कस्टमायज न्ही ती, केल्या ती स्पेशल, म्हणटकीर तेका लागून तेणें आमकां भरपूर हेल्प केला, नंदादीप नायक म्हणटा।